घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घा दिवया. कित्याक म्हज्या मोगाचेनो आज बुधवाराचो दीस वर्तो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरान हजारो भाव भयणी उपास करून ह्या आराधनांत दनपरां भाग घेता आसतना कितल्यो भाव भयणी रातान दीस म्हणल्यार उपासान आसात. एक हप्तो आमी उपास मागण्यांक भाग घेवन आसा. त्या सुमेची सकत पदवी कृपा तुमच्या दुखेल्ल्या काळजांक आज बुजवण दिवंक त्या जेजूची सकत तुमच्या जिवितान देवन येवं दी. आज साम 32 वर्स 8 म्हणटा की आपुर भयन हांव तुका शिकोण दितलो. फर्स्ट पॉयंट आज देव आमचो शिकोणदार आमकां शिकोण दितलो. आज आनी कोणे शिकोवन आमी खंय फोंडान पडला जावं फुरो ह्या कश्टाक सांपडला जावं फुरो देवाचें शिकोण हर एका दिसा आमकां उदरगत्या पावयता आदार जावन आसता आसरो जावन आसता. परतून म्हणटा की तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो. आज हांवें धरूंक जाय ती वाट देव म्हाका दाखोवन दी. आज मागा सोम्या हांवें खंयची वाट धरीची म्हण चिंतलां आज तूं म्हाका ती वाट दाखय. ती रायट ही रॉंग या पोरचेर आसा की या उदरगते पावचेर आसा की पोरचेर आसता नाका सोम्या. देव केदाळारी वायट करना वायट अनेकलां मात्र करचे. त्या खातीर हर मॉर्निंग हर सकाळी देवाची सलाह विचारया. आत्मीक जावं दी या मागण्यान आसलो जावं दी मागण्यान नातलोय जावं दी आज देवाची सलाह विचारा. देवाची सलाह विचारा. हर एक देवाची सलाह विचारा. नाजाल्यार आनी कोणी येवन म्हणटा की तूं हांगा वचून हांगा थंय वच मागीर आमी सांपण पडटा मागीर दुकां गळयता. मागीर देवा कितें आमच्या मागणें आयकूं न्हय कित्याक म्हाका अशें घडलें. तुवें देवा लागीं विचारूं न्हय. देवा लागीं पयलें विचार. देवा लागीं विचारचें म्हळ्यार कशें सकाळीं उठ्ठा आसतना तुजी पॅटिशनां मिसाच्या बलिदानां ती ना मागण्या ती देवा म्हाका रुबार सोम्या आज अशें करूंक चिंतलां म्हाका कळीत ना माग तेच पॉयंट 10, 15, 20 फावटी उसार सो म्हाका रायट वाट दाखय रायट वाट दाखय रायट वाट दाखय. साम 130 गुडाय तो सरेस्पर हांव तुका उलो मारता आयक म्हजें मागणें. साम 121 वर्स 1 and 2 सरेस्परांत मात्र आमकां आदार येता. साम 91 ताच्या आश्रयांत राव ताच्या आश्रयांत राव खंडीत जावन तो तुका वाट दाखयता. परतून म्हणटा की देवाची उतर पळया तुवें धरूंक जाय ती वाट
तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितलो. आज त्या सुमेचे दोळे आमच्या जण एकल्याचे दवरलेले आसा आनी आमकां बूद दितलो. आमचे हात उक्ते करया आनी म्हज्या फाटल्यान सगळे रिपीट कर मागा. सुम्या जेजू तुका हांव वर्गा दिता, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव दिनवासता. सुम्या जेजू तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो भरवसो. सुम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुवें दिल्ल्या भासोवण्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. सुम्या जेजू आज म्हाका आज हांवें धरची वाट तूं म्हाका दाखय. वायटाक सांपडनाशे, अस्कतकायेन पडनाशे म्हाका तूं राखून व्हर. म्हजो आत्मो, म्हजी चिन्नां, म्हजी कूड आज हांवें हातां घालची कामां, म्हजी येवजणी आनी म्हजी मांडावळ तुज्या हातांत हांव दिता. म्हज्या जेजू म्हज्या सडवंदरा म्हाका तूं चलोवन व्हर, म्हाका तूं चलोवन व्हर. वायटाक सांपडनाशे म्हाका राखून व्हर. हालेलुया. अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका पवित्र आत्म्या, पदवी तुका महिमा तुका जेजू. हालेलुया. जाणेकले गायनाद्वारे म्हणे काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका म्हणून जाणेकले सांगाता म्हणे ह्या वेळार. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, तुझ्या उतरा मुझे काळीज तानेवन आसा. सुम्या जेजू आशेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका. सगळे सांगाता मेळोन. मन मुझे आशेला तुका, ये तू दुनिया, ये तू सोम्या, ये तू दुनिया, ये तू सोम्या, ये तू दुनिया, ये तू सोम्या, ये तू सोम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका, पावय म्हाका, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. खंतीन बुडलेल्या तुवें बुजयले, पिडेन असलेल्यांक तुवें गुण केले. खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजयले, पिडेंत असलेल्यांक तुवें गुण केले. पयस कर म्हजी खंत बेजारायच्या दिसा. तुझ्या वाटेन चलोंक म्हाका करपाला पळय. तुझ्या मोगा लागीं एक जावंक म्हाका आदार बळ सकतला पळय जेजू. दी तूं, दी तूं म्हाका, ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवन म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा आसते 2 टेस्टमनी आमी आयकव्या. आयचो दीस ताचे नदर लावन जियोव्या. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा हांव तुका शिकोण दितालो. आज त्या शिकोण दिताला देवा लागीं आमचें काळीज आमचें जिवीत ताका समर्पीत करया. हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकव्या. म्हजें नांव लिना, हांव कुवेतान उलयतां. हांगा येवन 6 म्हयने जाले. फाटल्या 5 म्हयन्यांत हांव मस्त बेजारायेन मस्त कश्टांत हांव सांपडून आसलेलें. म्हाका हांगा मस्त त्रास आसले. जेवण नासलें, न्हीद नासली, कांयच नासलेलें. कितले पडे हांव फाटीं वचूंक जाय मस्त ट्राय करलें, पूण म्हाका हांगातून वचूंक जावना. आनी ताणें म्हाका वचूंक दिवना. मस्त टॉर्चर करताली तेमी. मस्त फावटी हांवें चिंतलें की
हांवें जिविकांत कण घेवचें म्हूण घेना म्हज्या भुरग्याचे उगडास येता तेन्ना हांव घेच रावता आसलें. पूण म्हाका हांगासून वचूंक जायना. एटलिस्ट हांवें जिविकांत पुणी कण गेल्यार म्हजें मोडेपणें वयतलें अशें म्हूण हांव चिंतालें. असल्या घडयेक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें ती रिपीट केलें. हर एक कडेन ती हांवें रिपीट केली. देवाक अर्गां की हांव आतां दुसरे कडेन कामाक येवन पावलां. आतां 1 म्हयनो जालो हांव हांगा बरें तरेन आसा आनी म्हाका बरें घर मेळ्ळां. मस्त बरें भशेन म्हाका तेमी पळयतात. एक धवे भशेन म्हाका पळयतात. जेवण न्हीद सगळें बरें आसा. रेस्टूय मेळटा आनी हांव देवाक मस्त अर्गां दिता की जें कितें हांवें ज्या ताळण्यांत पडनासलेलें ते ताळण्यांतल्यान म्हाका भायर काडलें आनी म्हाका देवान राखलें आनी जें कितें हांव करूंक आसलें तें करनासतना म्हाका साबितायेन देवान राखलें. देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक अर्गां दितां. ताच्या मगणें हांव बरें घरा हांव येवन पावलें. तशेंच तांच्या टिमाकय हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तांकां हर एक घडये तांच्या सांगाता रावन तांकां जेजू मुखार व्हरून आनी तांच्या टिमाकय बरें जावं म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू प्रेज धाडूं. हालेलुया. हांव आयरीन मंगळूरतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव 10 म्हयन्यांतावन डिवायन मर्सी मागण्यांत भाग घेवन आसां. म्हज्या दिवेच्या बंटेराक तशेंच विजा खातीर आनी जागो विकून वयच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक मागणें विचारलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 40:13 आनी किर्तन 40:6-7 रिपीट करूंक सांगलें. थोड्या दिसां भितर विजा आयली आनी बंटेरय बरो नॉर्मल जालो आनी जागो विकून गेलो. तशेंच म्हाका ह्या मागण्या वरवीं मतीक समाधान आनी बरी न्हीद पडटा आनी चिंतलें कामां तशेंच म्हज्या कुटुंबाचेर जेजून आशिर्वाद आनी मागुलो उपकार फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. 5 भासवणी ह्या सकाळीच्या वेळा आमी जणकले उसारया आनी विस्वासान त्या सोम्यालेगी माग्या वेळार जेनेसिस चॅप्टर 28:15 पळय हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 7:14 तूं हेर सर लोकांच्यानकी चड आशिर्वादीत जातलोय. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. जेरेमिया चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते व्हरते गूट हांव तुका सांगतलो. आज परत 2 टेस्टिमनी आसवत आयकव्या आनी त्या सुम्याक अर्गां दिवया. हांव रेश्मा उडपीतावन उलयतां. म्हजी 4 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. पयलें म्हज्या पुताचें. तो शिकपान मस्त पाटी आसलो आनी 2 सब्जेक्टान फेल जातलो. म्हाका मस्त खंत जातली. ते दाड हांवें प्रकाश ब्रदरा पिटिशन गेल्लें. तांणी वर्ड ऑफ द गॉड दिलें. हांवें आनी म्हज्या पुतान सदां रिपीट करतल्या. आज परिक्षेन तो सगळ्या सब्जेक्टान पास जालो. हांव काळजांतावन अर्गां दितां सोम्या जेजू. तशेंच दुसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घोवाची. 10 वर्सां तावन ताका सांबाळ वाडोवन घातलें. हांवें प्रकाश ब्रदरा पिटिशन गेल्लें. तांणी वर्ड ऑफ द गॉड दिल्लें. हांवें आनी म्हज्यो घोव सदां रिपीट करतल्या. आज म्हज्या घोवाक सांबाळ वाडयला. हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताक अर्गां पेटयतां. तशेंच तिसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भावाच्या भुरग्याचें. भुरग्याक केदाळी कोंकली शेळ कितले वाखात केल्यार बरें जायनातलें. हांवें प्रकाश ब्रदरा पिटिशन गेल्लें. ताणें वर्ड ऑफ द गॉड दिल्लें. हांवें आनी म्हज्या मम्मीन सदां रिपीट करतल्या. आज त्या भुरग्याचे सगळी कोंकली आनी शेळ सक्कट संपूर्ण गूण जाला. हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच 4थें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या नेंड्याचें. ताका हाय जॉन्डीस जावन तशें लिव्हर सुजोवन तांकां इन्फेक्शन जाल्लें. आमी सगळीं खंतीन बुडिल्ल्या. हांवें प्रकाश ब्रदराचे सक्रामंत दनपाराचे सक्रामंताच्या आराधनाच्या टायमार सदां न्हीद हांव नंड्या पसत मागतली. आज ताचे सक्कट रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशेंच ताका बरी भलायकी पाटी मेळ्ळ्या. हांव सोम्या इतले व्हड अजाप केल्ल्या
सुम्या जेजूक हांव काळजातावन आर्गां दितां. आर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू. आलेलुया आलेलुया. तशेंच प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ज्योती कोड्याळतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. हांव कामाक ट्राय करनासली. इंटरव्यूआक येच्या पयलें म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका बायबलाचें उतर दिलें. तें हांव आनी मम्मी इंटरव्यूआक येच्या पयलें रिपीट करनाच आसलें हांव. त्याच दीस सांजेर हांव सिलेक्ट जालें म्हणून म्हाका सांगलें. 1 म्हयन्या उपरांत म्हाका कामाक जॉयन जावंक लेटर आयलें. आतां हांव कामाक वचून आसां. ह्या पासून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजे पासत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. तांच्या मिसां वावराचेर देवाची मिसनान आशिर्वादां मागतां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया हालेलुया. पळय म्हज्या मगजच्यान ह्या सकाळीच्या मोठव्या नियाळाक आमी येता आसतना आयजाय चॅप्टर 44 वर्स 24 एगडे आमी वाचया. तुका तुझे आवयच्या गर्भांत घडलेलो सर्वेस्पर तुजो सडवंदार अशें म्हणटा. पळया परतू ते सेंटेन्स आमी पळय एकच सेंटेन्स म्हज्या मोगाची एक उतार आमचे जिवीत बदलिता. एकच उतरांत आज हांव उमेदी बरी तर उर्बे बरी जाता आमी. कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतरांत सकत आसा. सगळो बायबल खाली वाचून वेसो न्ही. एक उतार नियाळा. ते उतार म्हाका उलयला देव, सर पदवेदार देव, सर्गीचो देव, आमकां रचलो देव आज मुचेले उलोवंक आशेता. त्या खातीर आमी पळय मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार देवाचे उतार हे म्हणटा आसतना देवाचे व्हड उपकार म्हणटा आमी. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू, कित्याक देव उलयला. देव जावं मोईचे लेगीत जायती बासोणी दिली. मोईचे द्वारे उपादेश देवान दिला ह्या संवसाराक. आज हर एका उतराद्वारे देव आमचे उलोवन आसा. त्या खातीर म्हणटा आमी बासोणेचो बूक हेची सिंपल ज्ञानाका देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आज हांव इतल्या एक भावार्थान जिवंक कारण म्हज्या मोगाचें न्हू. इवन हर एकल्याची टेस्टिमनी हांव आयकून आसता. कितल्यो टेस्ट लोक थोडे थोडे फोन करून सांगतात ब्रदर आमच्यान दिवंक जायना प्लीज तूं दी. कितल्यो टेस्टिमनी आनी इतलेंच म्हणलें हांवें आयका लागीं तांणी ब्रदर तुवें दिलें उतार 15, 20, 50 पटी वाचलें आमी. वाचता आसतना आमचें जिवीत बदललें. फर्स्ट पावंडो हांवें तांच्या जिवितान आयकलो आमचें जिवीत बदललें. आमी राजी जाले. आमी ही वस्त सोडले. सदां मिसा वचूं सुरू केलें. हर एक दिसा कुमसारांत भाग घेवंक सुरू केलो. कुमसार बरें आपुरबायन कुमसार जाली आपूण. ते मागीर मागूंक सुरू केलें. मागण्यांत वर्ती सकत आसा. मागण्यांत वर्ती पदवी आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू. मागणें म्हणल्यार परतून म्हणटा आमी देवा लागीं उलोवचें. थंय अब्राहम पळय कितल्या बरें देवा लागीं उलयलो. मोइशेक म्हणटा की देव एक इश्टा लागीं कशें देव उलयलो तशें मोइशे लागीं देव उलयलो खंय. त्या खातीर पवित्र सक्रामेंतान जेजू उंड्याचेर जिवो आसा. त्या खातीर म्हज्या कित्याक म्हाका अनुभव कित्याक म्हळ्यार एज ऑफ 19 हांव 18 इयर्सान बॉम्बे आयिल्लो. 19 इयर्सांत हांगा बँड्रा इश्टान चापल नासलें त्या वेळा. हांव कितें करतलो माउंट कार्मेल थंय एक ल्हान चापल आसलें. म्हज्या मोगाचें म्हाका भारी उरपा कित्याक म्हळ्यार पोट्टा हांव 2-3 रिट्रीट केल्ले. आनी ह्या वेळार बॉम्बेन म्हाका कॅरिस्मेटिकान भारी इंट्रस्ट आसली की आनी हांव कितें करतालो रातीचे वेळार वेतालो वरान कित्याक हांवें न्हीद पयलें तर न्हीद उणी. आतां म्हाका न्हिदचे भारी उणें कित्याक राती झोप उठला तशें परतून म्हाका परतून न्हिदचे. म्हाका एक झोप म्हणल्यार म्हाका सुम्यातेर रावूंक जाय. म्हाका सुम्यातेर म्हाका आशा उरपा. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव सुमार 19 इयर्स प्रायचेर हांव थंय चापलान बसून आसता वेळार एक दीस फास्टिंगान कितले 2-3 दिसाचो फास्टिंग आसलो. हांवें देवा लागीं विचारलें सुम्या ह्या पवित्र मुंड्याचेर तूं हजर आसा जिवंत. एक म्हाका आशा उरपा. म्हाका तुका पळोवंक जाय. म्हाका तुजे कडेन उलोवंक जाय. म्हाका एक आशा. थोड्या वेळांनी म्हज्या सगळें दार बंद आसलें. ते कर्टन सगळें हालोवंक लागलें. म्हळ्यार एक विचित्र थंड वारें ते चापला भितर व्हाळोन येयल्लो म्हाका अनुभव बगलो. आनी म्हाका इल्ली भिरांत लागली कित्याक म्हळ्यार रातचो वेळ तेन्ना डे एंड नायट ते चापल उक्ते आसताले. म्हाका एकदम भिरांत जाल्यार हांव त्या सक्रामेंत पळयता आसतना म्हणजे दोळ्यांतल्यान दुकां गळटाली म्हळ्यार ते असले वारे म्हज्या जिवितांत हांवें केदींच अनुभव करूंक ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जेजूक वळखून घेवंक जाय. अनुभव करूंक जाय.
थंय हांगा म्हणटा पळय देवाची तर अपुर्बायन आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 24 पळया तुका तुज्या आवयच्या गर्भान घडलेलो सर्वेस्पर तुजो सडवंदर अशें म्हणटा. आज तुमकां जण एकल्यांक तुमच्या आवयच्या गर्भांत तुमच्या देवान तुमकां घडला आनी तुमकां ताणें रचला. तुमकां ताणें ते आवयच्या गर्भांत ताणें घाल्लें. त्या खातीर तुमी कोणाची भुरगीं न्ही, तुमी त्या खऱ्या जिवन देवाची भुरगीं. त्या खातीर म्हजो आमचो बापय आत्मीक बापय एकलोच आमचो देव म्हज्या मोगाचो न्हू. तो केदींच आमकां सांडचोय ना सोडचोय ना. त्या खातीर आमकां देवाचें तर म्हणटा की एक आवय आपल्या बापायक एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरात जाल्यार हांव तो देव तुमकां विसरता तसलो देव न्हय. आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15-16 म्हणटा की आमकां देवा आज देव म्हणटा की कोणूय विसरला रे हांव तुमकां विसरचें तसलो देव न्हय. म्हज्या मोगाचें न्हू हर दीस देवाक कितें आमकां दिवंक जाय देवाक कळीत आसा. परतून म्हणटा आयका हर एक दिसा आमकां कितें जाय ते देवाक दिवंक कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी देवा सांगाता जियेचे. देवा सांगाता जियेचे म्हणल्यार आमी खंयच्या वस्तू एडिक्ट जाल्या हांव खंयच्या वंदोवण्यान आमी सांपडल्या हांव खंयच्या मोगांत आमी फसल्या हांव ताच्या वस्तूतावन आमी भायर येवचे. आनी सोम्या ते एक जावन जियेल्या वेळार सोम्याक सगळें गत्त आसा खरी एक गणिताक कळीत आसा. तुका खंय दवरचें तुका अमेरिका धाडचें की लंडन धाडचें की युरोप धाडचें की ना तुका खंयच्या हुद्द्यार पावयचें की देवाक कळीत आसा. आमी मागची गरज न्हय जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आज पयल्यान पयलें आमी ताच्या सांगाता जिवंक जाय. पळया उतार म्हणटा की परतून हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूंचो रचणार. सगळी वस्तू ह्या संवसारांत देवान रचला. वेळार पावस पडटा वेळार धग पडटा वेळार थंडाय पडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां 40-42 डिग्री गरम पडचे सुवातेर 80 पडले वय जाल्यार 80 डिग्री पडले वय जाल्यार आमी करपोन वेतीत. देवाक कळीत आसा कितलें जाय तितलेंच देव दिता. म्हज्या मोगाचें हर एकलो जो तो मोग करता हांगा म्हळ्यार परतून उरता म्हणटा हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूंचो रचणार. हांवें एकल्यानच आकाश विस्तारयला. हांवें एकल्याच आकाश विस्तारले. हांवें पृथ्वी आकारली. तेन्ना म्हजे सवे कोण आसलो. तेन्ना देव म्हणटा म्हजे सवे कोण आसलो कित्याक हे सगळें केलां हांवें तुज्या खातीर आनी तूं रडोन बसतय आनी तूं कश्टान आसताय आज दुकान आसताय. देव म्हणटा सगळे पुता हांवें तुज्या खातीर केला एन्जॉय करचे खातीर. बट तूं ह्या वस्तून एन्जॉय करने आनेकलो पुस्तोणेचो आसा देवसा ताणें कोर्टान केस घान जाग्याचे निश्ठूरकाय घान विंगडपण करन झगडे उपजोवन लैंगीक संवयो घालन बेबदेपण घालन आनी कितें करन आज तुका सांपडोवन तान तूं एन्जॉय करचे बरी करन तुज्या दोळ्याची दुकां तो गळेशीचे आसा. हर एक दिसा तूं रडते ताचे उतार आयकून आज म्हजे उतार आयक. आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 12 पळया. हांवें पृथ्वी केली आमी पृथ्वी केली आनी तिचे मनशा कुळाक रचले. म्हज्याच हातांनी आकाश विस्तारले. म्हज्याच हातांनी आकाश विस्तारले आनी ताच्या काळ सगळ्या दळबरांक हांवें आज्ञा दिली. सगळ्या दळबरांक हांवें आज्ञा दिली. आयचें टायटल जावन आसा की हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार. हांव सर्वेस्पर सगळ्या वस्तूचो रचणार. तो तुमकां सिंपल काम दिवन ताका कळीत ना गी. आज सगळ्या वस्तूचो रचणार. तुमची येदीशी पिडा ताणें कूड ताणें दिल्ली जावन आसा. तुज्या नाकाच्या फुडल्यान ताणें स्वास फुंकला. आज तो स्वास वयर पोंद जावन आसा. हार्टान कितें ब्लॉक आसा म्हणला. आज लिवर किडनी जावं फॉर कोवीड कितले कोविडाचे नांव आतां ते आसात. आज तुका आनी म्हाका त्या देवाक राखूंक कळीत ना गी. ही सिंपल म्हज्या मोगाचें न्हू कांयच न्ही देवाच्या दोळ्या मुखार कांयच न्ही. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचो रचणार कोण म्हण करेक्टली क्लियरली आमी वळखोंक जाय. आमी रचणारे विरुद्ध कितें केलां त्या रिती आमी समजोवंक जाय आनी रचणारा सांगात आमी जिवंक जाय. हमेशा ताच्या सांगाता खुशालकायेन संतोष भरीत आनी आनंदाचें जिवीत आमी काडयेत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज रचणारा सांगात आमी एक जावन रोवया. परतून 11ची वळी पळया. आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 2 पळया. घडी भर आमी सर्वेस्परान तुका रचला. आवयच्या गर्भान तुका आकारला आनी तो तुका आदार दिता.
तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा आं. जाकोबा म्हज्या सेवका आं. हांवें विंचून काडल्या जेशुराना आं. भिये नाका. पळय म्हज्या मगच्या देवाचें चित्र म्हणटा की आवयच्या गर्भान तुका तेणें आकारला आनी तो तुका आदार दिता. आवयच्या गर्भान आकारलो देव तुका आज आदार दिता. परतून म्हणया आवयच्या गर्भान आकारलो देव आज तुका आदार दिता. म्हणया आमी आवयच्या गर्भान आकारलेलो देव आज तुका आदार दिता. म्हाकाच म्हणया आवयच्या गर्भान आकारलेलो देव आज म्हाका आदार दिता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्या न्हू तसो देव तुमकां आदार दिवं दी, राखों दी आनी सांबाळूं दी. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आमचो आत्मो चिन्ना कडकडीचे सर्वेश्वी आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या भोवभोग्यवंत आनी अमोरीक रक्तान आज आमकां नितळ कर. आज हाताक लागूची कामां, आज आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज प्रत्येक तरान कामाक सोदनेर आसच्या, कोवीड विस्तारला जायत्या सुवातेर कोविडान कश्ट दिल्या, किडनी लिव्हरान कश्ट दिल्या, कॅन्सरान कश्ट दिल्या. हर एकल्या बाबणीची काकूत कर जेजू. काम नासतना रिणाक सांपडल्या, कश्टान वळख जाल्या, हर एकल्या बाबणीची नदर लाय. तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर जेजू. आयज दीस आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुज्या उतराचेर पातयेवन जियोंक आज आमकां सकत आनी बाळला बाय म्हणून तुज्या लेगी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू परतून एक पटी हांव तुमच्या मुखार दवरता की विशेष रितीन पळया फाल्यां ब्रेस्तार जावन आसा. प्रति विशेष रितीन मागणें आसा सगळ्या पिडेवंता खातीर. सांजेर 4 वरांतन आराधना आमी दवरता. एक्सपोजिशन विनवणेच्या मागणें 6:30 तावन 9 वरां विशेष रितीन आराधना आसा. त्या खातीर बॉम्बेंत तुमी खंय आसा येया. ह्या जाग विशेष मागताले आनी प्रत्येक तरा हिलिंग सर्वीस सुखान आसतना कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश 24, 25, 26 विशेष रितीन रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. येया. 3 दीस सोम्या सांगता रावा आनी सोमीची सगत अनुभव करा. पवित्र आत्म्याची पदवी आमी अनुभव करया. तशेंच आमी एकामेका खातीर मागया. फास्टिंगाक आजुनी कोणाची नांवां दिवंक आसा. सुमार हजारांनी नांवां ह्या फास्टिंगांत आयलात. कोणाक नांवां दिवंक आसला आजुनी दिवयेत. मागया एकामेका खातीर नांवां दिनातली. तुम्ही फास्टिंग करया. मोठवो एक ब्रेकफास्ट सोडा, एक ल्हानशें दनपारचें जेवण सोडा आनी बऱ्या रितीन मागया. एक हप्तो आमी एकामेका खातीर मागया. तेच जेजूची कृपा आशिर्वादा तुमच्या जण एकल्याची देवून येवं दी. परतून 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. म्हजें नांव रिटा. हांव दुबयतान उलयतां आनी हांव म्हज्या फ्रेंडाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या फ्रेंडान एक फ्लॅट करून गेल्ले आनी ताच्यात कुटुंबांच्यांनी ताका खूब मोग करता म्हणलें. एक पेमेंट दिल्या उपरांत दुसरें पेमेंटाक इन्कार केलें. दिना म्हूण सांगलें. म्हजे फ्रेंड मस्त टेन्शनार आहले. मस्त टेन्शन म्हळ्यार मस्त टेन्शनार. ते हुशार येनातले. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेच्या 6 तारखेर पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॅम चॅप्टर 40 वर्स 13 आनी 46 वर्स 1 हांव सदांय रिपीट करनासली आनी एका म्हयन्या भितर देवान म्हागलो उपकार फाव केलो. येदे व्हड आजाप गेल्ल्या तेन्ना देवाक कळसां तावन अर्घ दिता. येदे व्हड कश्ट तावन म्हज्या फ्रेंडाक राखल्या तेन्ना देवाक अर्घ स्तुती महिमा. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी म्हज्या फ्रेंडा पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सर ह्या जगाक आनी सर डिवायन मॅसेजा हर एक आसान्याचो उपकार पावता. तांचे ही जेजूची सुवार्ता सगळ्या संवसारांत विस्तारून दी म्हूण मागता. थँक्यू. अर्गान तुका जेजू. हुबलाप तुका जेजू. हांव शांती मंगळूरतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव साबार तेंपां तावन एका कामाच्या सुज्ञेर आशिल्लीं. साबार वर्सां तावन गरज आशिल्ल्यान कामाक इंटरव्यू दिवंक एका तराची कवजिनी म्हाका भोगताली. हांव साबार तेंपां तावन ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकोन आसा. एक दीस हांवें म्हाका एक बरें काम फावो जावच्या खातीर मागोवंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हज्या खातीर मागता म्हूण बसवून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें. हांव तें रिपीट करीत आशिल्लें. नोव्हेंबराच्या पयल्या हप्त्यांत म्हाका एक बरें काम फावो जालें. ह्या खातीर देवाक हांव पयल्यान पयलें काळजान तावन अर्गां दितां. ह्या मागण्या वरवीं देवाच्या उतरां कितली सकत आसा म्हूण म्हाका कळीत जालें. हांव सदांच ते बायबल वर्स रिपीट करते आसतां.
ह्या वरवीं म्हाका मस्त बरेंपण लाभलां. देवाच्या उतराची सकत कळीत केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागता. देव तांकां सर्वांक बरी भलायकी दिवन राखोवन दी हे म्हजें मागणें जावन आसा. टेस्टिमनी साक्ष दिवंक घाळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. थँक यू जेजस, आय लव यू जेजस. हांव जोकीम मॉडर्न कापतोण म्हजी साक्ष दिवंक कुशी व्हरतां. पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें म्हज्या कुटुंबा वयर दराळ आशिर्वादां आनी बेसांवां घाल्ल्या खातीर आनी सर खरगांतोन आमकां राखिल्ल्या खातीर. हांव भुरगेपणांतूनच मस्त अवघडांनी सांपडलां तरी धन्य देवान म्हाका सर अवघडांनी शाबितायेन राखलां. पयल्यान पयलें हांव उदकान पडून उपयोंग कळनातल्या वेळार स्थितीर हांव बुडोवन आसल्या टायमार देवान म्हाका राखलां. म्हजो सायकलाचो भिरांकूळ एक्सिडेंट काराक जाल्ल्या वेळार कांयच गायनासतना म्हाका देवान शाबितायेन राखलां. मुंबयत आसतना बसतान पडून जाल्ल्या अवघडान म्हाका देवान शाबितायेन राखलां. तशेंच मुंबय आसतना काम करूंक येतना ट्रेनांतल्यान पडल्या वेळार अवघडान म्हाका देवान कांयच मार जायनासतना राखलां. मस्काट आसतना कठीण तापान कश्ट जातना हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंटाक कांयच रेस्पॉन्स जायनासल्या घडये देवान म्हाका शाबितायेन राखलां. म्हज्या भुरग्यांचे मारेकार एक्सिडेंट जावन मरणाच्या स्थितीर आसतना देवान ताका मरणाच्या पासांतलो भायर काड ताका राखलां. म्हज्या सगळ्या अडचण्यांनी म्हज्या बिल्डिंगाचें काम शाबितायेन आखेर करूंक म्हाका देवान फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांणी देवाचें उतार दिवन म्हजो भावार्थ चड आनी चड वाडयल्ल्या खातीर तांकां देवाक अर्गां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव विएना मारगांवांतल्यान उलयतां. म्हाका 6 वर्सां जालीं भुरग्याचें देणें नासलें. 4 वर्सांनी कन्सीव जाल्लें पूण भुरग्याचे हार्ट बीट येवंक नात आनी मिसकॅरेज जाली. डिसेंबर 2021 म्हजो हजबंड भायल्या गांवांतल्यान आयलो आनी एका म्हयन्या उपरांत आमी आमचो ट्रिटमेंट सुरू केलो. पूण हांव त्या म्हयन्याक कन्सीव जावंक ना आनी निराशी जातालें. मागीर म्हज्या एका भावान म्हाका डिवायन मर्सी प्रेयर बँड्रा ग्रुपाचें हाचें लिंक धाडलें. हांवें म्हजें पेटिशन धाडलें आनी थंयसर म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम चॅप्टर 127 वर्स 3 आनी साम चॅप्टर 113 वर्स 9. हांव आनी म्हजो कुटुंब तेर्साच्या मागण्यान डेली हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक लागलीं आनी म्हजे भिरांत आनी आकांत येता तेन्नाय हांवें हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी 3 वरांचें मागणें हांवें अटेंड करूंक सुरू केलें आनी एका म्हयन्या उपरांत हांव कन्सीव आसा म्हूण कळून आयलें. देवाच्या उतराचेर इतली व्हड सकत आसा म्हणून म्हाका थावें जालें. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी सगळ्या यादनिकांक आमच्या खातीर मागतल्यांक आनी 24 hours इंटरसेशन ग्रुपाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया.